म्हाका कान दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट कोत्तात तांचे पासत मागात. तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजे आंगोस काडून घेत ताका जुबय व्हरूंक आडय नाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून वेल्या ताची कडची ती पोत्तून मागूं नाका. हेरांनी तुमची सोरी केलेलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांची सोरी करात. तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत कोचचो ना. खास्तीचे फर्मोण मारी नाकात आनी तुमचे फर्मोण मारचे नात. बोक्सात आनी तुमकां बोगसोणें मेळटलें, दियात आनी तुमकां दितलें. बरें माप दामून चेपून आलोवन सोयेन बरोवन ओत्ता तसलें तुमचे उटयेन घालतले. तर तुमी जोगशात त्याच मापान तुमकां परत जोखून दितले. पळय बाबड्यानो, बोगसोणें दिवपाक कितलें म्हूण आमकां कठीण लागता, कित्याक सगलें आमच्या मनान येता ताणें कितें वायट केलां. पूण बाबड्यानो, जायते फावट आमी तो दुसऱ्यांक वायट केलां जाल्यार ताणें आमकां बोगसोणें दिवचें अशें आमकां जायते फावटी दिसता. म्हणटच बाबड्यानो, बोगसूया आनी बोगसूंक आवड लागता तेन्ना कुर्सार आसलेल्या जेजूचें नदर घालुया आनी हेंच मागणें करुया, बापा तांकां बोगोस ते नकोत ते कितें कोत्तात तें. कित्याक ज्या मापान आमी दिता त्याच मापान आमी घेतले.